गजाल एक 2 वर्सां पयलींची 1.5 ते 2 वर्सां पयलीं जाली. जाल्यार कितें पंचायतीन एक मुकेश नायक ह्या मनशान एक लेटर घातले की 4-5 जाणांचेर घातले लेटर की हाऊस इलिगल, तेंगेले स्वताचे घर इलिगल आसा म्हणून मिटिंगेक प्लेस जाले. आनी त्या टायमार पंचायतीन सगळे मेंबर प्रेझेंट आशिल्ले, फक्त म्हजे हिसपान सगळे मेंबर प्रेझेंट आशिल्ले. आनी पंचायत रुलींग आशिल्ली ती समूलाची बायल कोण ती मुबिना फणीपन ती सरपंच आशिल्ली. तेंच्यांनी स्वता त्या मिटिंगेक प्रेझेंट रावन ठराव असो पास केलो की आमकां ते इलिगल एक्शन घेवपाची ना. जेन्ना पंच मेंबर कोणी तर आसा आनी तेजे स्वताचे जर पर्सनल कितें आसा या रिलेटिव्हाचे सुद्दां आसा न्ही जाल्यार तो पार्टिसिपेट करपाक शकना, हो कायदो आसा. पण त्या मनशान म्हणजे ती बॉडी आशिल्ली तेंच्यांनी स्वता पार्टिसिपेट केले. इलिगल घराचेर एक्शन घेवप ना म्हणून हे तेंच्यांनी डिसिजन घेतले. तेन्नाच्यान तो अंडर आयटीचेर कॉपी मागून मुकेश नायक गांवकार ह्या मनशान ती कोर्टान फायल केली. आनी आयज तेगेलो आयज हियरिंग जाली आनी जजमेंटूय पास जालो. ऑफिशियल जजमेंट कॉपी येवपाची आसा, अजून येवना. कोणे पास ऑर्डर दिला? डेप्युटी कलेक्टरान. डेप्युटी कलेक्टरान. आणि 5 जण म्हणल्यार कोण? 5 जाण ऍक्च्युअली 5 जाणां न्ही ते 4 जाणां. 5 जाणां आशिल्ले पण तेगेले तशे फायंडिंग्स ग्राउंड्स कांयच नाशिल्ले, त्या खातीर तेका कांयच प्रॉब्लेम जावना. कोणाचे 4 जाणां म्हणटकूच एक समुल्ला फणीपन तेजी बायल जी सरपंच आशिल्ली मुबिना फणीपन, जो डेप्युटी सरपंच आशिल्लो मुस्तफा शेख तो एक, आनी जुबेदा शेख जी आता फुडें सरपंच जावपाची दावेदार आशिल्ली ती. ऍक्च्युली सांगपाक म्हटल्यार डिस्क्वॉलिफिकेशन हे पयलींच जातले आशिल्ले, कारण जेन्ना ती सरपंच आशिल्ली त्या टायमार तेणेन कितें केलें, तेंचेर 5 जाणांचेर जेन्ना कंप्लेंट फायल जाली, पंचायतीन कंप्लेंट घातली पळय, त्या टायमार स्वता सरपंचान जे 4 जाणां उरलेले तेजेर एक्शन म्हटल्यार तेजेर कोणेन फायल करूना म्हणून तेणेन स्वता लेटर मुकेश नांवाचे टायप केले, स्वता फेक सायन मारली आनी पंचायतीन इनवर्ट केली. आनी आमचे कडेन एविडन्सूय आशिल्लो की स्वता सरपंचून इनवर्ट करता, तेन्नाच जातली आशिल्ली, कारण ती पंचायतीचो मिसयूज करता पावराचो. सेकंड टायम जावपाची आशिल्ली ती स्वता जेन्ना लायसन सेमी एंटरप्रायझीस म्हणून समूला फणीपनाचे जे हे आसा कन्स्ट्रक्शन लायसन आसा, तेणेन स्वता जावन आपल्याच्या नांवाचे लायसन करचें म्हणून पंचायतीन डिमांड पास केल्लो. असो डिमांड आशिल्लो की मेजॉरिटी आमची आसा, कोण कितें करता ते करूनी, मेजॉरिटी आमची आसा, आमकां जाय तशें आमी करतले, हो एक ताचो एक स्टँड आशिल्लो. सांगपा म्हटल्यार पंचायत ही कोणाच्या बापायची न्ही, पंचायत ही सगळ्या गांवची आनी लोकल बॉडी, सगळ्यांचे डिसिजन मान्य जावपाक जाय. पण ही पंचायत अशी आशिल्ली की मेजॉरिटी आमची आसा म्हणून आपल्याकूच जाय तशें करताले. तो 5वो कोण आशिल्लो? 5वो हो उमरान पठाण. तेजेर एक्शन जावन? तेजेर एक्शन जावना. मे बी तेगेले घर लिगल आसतले आनी तो ते दिसता म्हाजे हिसपान मिटिंगेक प्रेझेंट नाशिल्लो, याद ना सारकी, पण प्रेझेंट नाशिल्लो दिसता. ग्रामसभेक बी दिसनार ते ना. हांव तुमकां खरें सांगता, ही पंचायत आसा पळय, ते पंचायतीचे सरपंच ताका येवचोच पडटा, ग्रामसभेक ह्या मिटिंगेक येवचोच पडटा. ती सुद्दां केन्ना केन्ना 15-15 दीस लिव्हर वयताले. उमरान पठाण हो केन्ना दिसत ना, आसत ना. चुकून केन्नाय तर कितें इश्यू काडपाक जाय जाल्यार त्या टायमार आसता तो. म्हाका खबर ना तेजे वाड्याचेर कशें काम चलता ते कितें, ते लोक जाणा. पण सांगपा म्हटल्यार ही पंचायत ही दादागिरी जाता. हांव सदांच म्हणटालो पंचायत ही आपल्याक जाय अशी करता. लास्ट टायम सुद्दां तो एक मदरसाचो इश्यू जाल्लो. पंचायत बॉडी आमी डिसिजन घेता स्टॉप नोटीस काडपाक, पण स्वता सरपंच 3 महिने जाले स्टॉप नोटीस इश्यू करना. सेक्रेटरीन ऑलरेडी टायप करून रेडी करून दिला, पण ही सायन मारना. म्हटल्यार कारण कितें, हिका जाय तशें जावपा आसलेलें. आनी समोरला फणीपण आसा तो सगळो म्हटल्यार तो सगळो पंचायतीचो जालो. आमचे जे NGO आसा मुकेश नायक हांचे तर्फेन जे आसा एक पिटिशन फायल केल्ली, आनी हे पिटिशन जे फायल केल्ली तेजे जे आसा कारण आसा की जे प्रेझेंट पंचायत आसली तेमी इलिगल जे आसा कन्स्ट्रक्शन लायसन्स जे आसा दिल्या, इलिगली जे आसा लोकांक जे हेंचे जे रिलेटिव्स आसा तांकां जे आसा बांदपाक विदावट जे आसा गव्हर्नमेंट ऑथॉरिटी परमिशन नासतना जे आसा हांकां लायसन जे आसा सायन मारून दिला हेमी. सो हे ग्राउंडाचेर जे आसा एज पर द पंचायत रायट एक्ट जे आसा डिफरंट सेक्शनाचे खाला हे डिस्क्वॉलिफायड जावपाचे जे आसा 100% शक्यता आसली. त्या ग्राउंडाचेर जे आसा आमचो जो पंच आसा प्रेझेंट मुर्तुजा, तसोच आमचो विजय सुरमे आनी आमची सुफिया, ती तिगाय पंच जे आसा ही मुखार सरली. आनी हेमी जे आसा एक पिटिशन घालपाक जे आसा मुकेश नायक
हेका जे आसा बॅकअप करून जे आसा पिटिशन फायल केलें. आमच्या आमदाराकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा उल्हास तुयेकर हेणें जे आसा कंटिन्यू फॉलोअप घेतलें आनी कंटिन्यू जवळ जवळ 1 वर्स मायज जे आसा हेका केसीक जे आसा टायम लागलो आनी आयज जो आसा हेजो निकाल येयला. हो जो निकाल आसा हो जो जजमेंट येयला आज बीडीओ जो मडगांवच्यान जे आसा सालसेटीच्यान जो जजमेंट येयला हो एक इतिहासीक जजमेंट. म्हाका दिसना की गोंयचे इतिहासान एक वांगडा जे आसा आख्खीच पंचायत जी आसा खंय डिस्क्वॉलिफायड जावना. सो तेका लागून हांव सगळ्यान पयलीं गोंय सरकाराचो जे आसा धन्यवाद करता. टायम लागल्यार कांयच जो आसा फरक पडना. एक जजमेंट जो येयलो एक इतिहासीक जजमेंट जो आसा आयज गोंयचे जे आसा बीडीओन दिल्ली कडेन आसा. हांव डायरेक्टर ऑफ पंचायत मोविन गुदिनो मिनिस्टर फॉर पंचायत तशेंच गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत पार्टीचे अध्यक्ष सदानंद तनावडे तांकां देव बरें करूं म्हणटा की जे आसा सगळ्यांनी जे आसा लक्ष घातलें आनी एक्झॅक्टली जे आसा तांकां जे आसा सारके टायमार जे आसा ते डिस्क्वॉलिफायड जाले. आउट ऑफ 5 4 जाणांचेर जे आसा कंप्लेंट फायल केल्ली. तशीच आनी एक पिटिशन आसा 2 पिटिशनां जे आसा बीडीओन चलता. आनी एक पिटिशनाचो निकाल जो आसा बेगीनूच येतलो. आमकां जे खात्री आसा की टायम लागतलो बट निकाल जो आसा बाकीच्या पंचांचेर डिस्क्वॉलिफिकेशन निकाल जे आसा लागतलो. आनी सगळें कितें जालां ते कायद्याशीर जालां. कायद्याचे भायर वचून जे आसा पिटिशन जे आसा एडमीट जेन्ना जाता ते फर्स्ट सेकंड हियरिंगा समज तुजें सारकें ना जाल्यार भायर पडटा. हें पिटिशन जे आसलें हें सारकें कायद्याशीर जे आसा पिटिशन आसलें. सिग्नेचर्स मिटिंगेक सगळे अटेंड जावन सगळ्यांनी सिग्नेचर्स मारलेल्यो. इलिगली जे आसा तांकां जे आसा परमिशन दिवपाक लागून आनी हे ग्राउंडाचेर हे सगळे जे आयज जे आसा प्रेझेंट पंच जे आसा ते डिस्क्वॉलिफायड जाले. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.